सर आमच्या वीक्षकांक इन क्रिस्तो चॅनलाच्या या आईच्या पॉडकास्ट कार्यक्रमाक हांव स्वागत म्हणटा। एक व्हडल्या संतोषाचे विषय कित्याक म्हळ्यार आमी हे चॅनल आरंभ करून फकत 7 महिने जाले, पूण आमच्या वीक्षकांनी आमकां व्हडलो पाठिंबो दिला। तुम्ही दिल्या सहकाराक आनी तुम्ही दाखयल्या मनाक आमी आभारी जावन आसा। आमी ह्या चॅनलार येदोल वरेक धर्मीक विषय मात्र उलोवन आनी दाखोवन आयिल्लो, पूण आज एक पहिल्या पोटी आम्ही एक सामाजिक विषय आपुडचार आसा। तुम्ही जाणात फाटल्या थोड्या वर्सां आदी सुप्रीम कोर्टान एक स्टेटमेंट दिल्लें आसा। डोमेस्टीक अब्यूज आमी म्हणटा, म्हळ्यार घरा भितर कितें समस्या उपजतात, विशेषतः गो बायलां मध्ये, तातूंत कितें केस जाता कोर्टांत वा कितें कानूनात्मक विषय आसात, उपरांत कितें ताची कानुनाची मांडावळ आसा, हातूंत लगभग 40% केसी फोडकेरे म्हूण सुप्रीम कोर्टान सांगला। आनी विशेष जावन कितें म्हळ्यार हातूंत चडीत कश्ट दादल्या मनशांनी असल्या फोडकेऱ्या केशी वरवीं म्हणणी सुप्रीम कोर्टान उल्लेख केल्लो आसा। ह्या विशयांत थोडी मायात जाणा जावंक आज आमच्या सांगाता सैर जावन आयल्यात आनी आयचे उलोवपी ते जावन आसात मानेस्त रुडॉल्फ डिसोजा। रुडॉल्फ डिसोजा, तुमकां आमच्या सर वीक्षकातर्फे आमच्या ह्या आयच्या पॉडकास्ट कार्यक्रमाक आमी स्वागत म्हणटा। थँक्यू। तशेंच मानेस्त रुडॉल्फ डिसोजान थोड्याच तेंपा आदी एक बूक उक्तावण केल्लो आसा, द मार्टिर्स ऑफ लीगल टेररिझम, म्हळ्यार कानुनाचे मारतीर म्हूण, कानुना वरवीं मारतीर जाल्ले जावंक पुरो, तांचे कडेन ते सारी अर्थ कितें म्हणून हे आतां मेन्स रायट विशयान तुमी साबार तेंपान वावर करनासत। मेन्स रायटा विशयान तुमी उल्लेख केला आनी हो बूक ही तत्व विशयाचेर म्हूण हांव चिंता। हे मेन्स रायट म्हळ्यार काय जालें, मेन्स रायटाचे अर्थ कितें आमच्या वीक्षकांक थोड्या ह्या विशयान तुमी माहिती दिल्यार बरी आसतली। मेन्स रायट म्हळ्यार दादल्यांकी हक्क आसा म्हण। आमी दादल्यांच्या हक्कां खातीर गव्हर्मेंट ह्या विश्वासान तो UN कोणी मेन्स रायटा विशयांत उलयनात ना, तांकां कांय सपोर्ट करनात। तांच्या मेंटल मोतीच्या मेंटल प्रॉब्लमा खातीर कांय तांकां सवलतो गव्हर्मेंट दिना। तशें जाल्ल्यान आमी खुद्द जावन दादल्या मनशांनीच एक हांवें 25 वर्सां पयलीं एक इंडियांत ग्रूप स्टार्ट केल्लो, दादल्यां खातीर दादल्यांच्या हक्कां खातीर एक गव्हर्मेंटा मुखार प्रस्तावान घालच्या खातीर आमकांय प्रॉब्लम आसात, खाली बायल मनशांक मात्र न्ही प्रॉब्लम जावची म्हणून दाखोवच्या खातीर, दादल्यांच्या हक्कां खातीर झगडच्या खातीर न्ही, इसारच्या खातीर आमकांय दूख जाता, आमकांय दुखता, आमकांय कश्ट आसात म्हणून दाखोवच्या खातीर एक संघ स्टार्ट केल्लो, सुरू केल्लो, तो दादल्यांच्या हक्काक हें दिवच्या खातीर तो मेन्स रायट म्हणून सांगतात। आतां तुमी हांगा बूक बरयला द मार्टिर्स ऑफ लीगल टेररिझम, म्हळ्यार कोंकणींत हांवें अनुवाद करचें जाल्यार कानुनात्मक भयोत्पादनाचे मारतीर म्हूण। नांवाचो अर्थ म्हळ्यार हाचे फाटली काणी कितें, म्हळ्यार हाचो अर्थ कितें, ह्या बुकांत कितें आटापून आसा? ह्या बुकांत इंडियांत वर्साक 1,70,000 दादले मनीस सुसायड करतात, पूण इंडियांत एक गव्हर्मेंटाचो संघ आसा NCRB म्हणटात, नॅशनल क्रायम ब्युरो म्हणून, तातूंत पळयल्यार ते दाखयनात वर्साक 1,70,000 दादले मनीस मरतात म्हूण। खाली तांणी दाखोवचे खाली 58,000 58,000 बायल मनशां मरतात म्हूण मात्र उल्लेख करतात। कित्याक गे म्हळ्यार दादल्यां खातीर एक कानून म्हणलें ना, तशें जाल्ल्यान तांकां तो इतले जाण दादले मनीस सुसायड करतात, खंयच्या प्रॉब्लमा खातीर सुसायड करतात म्हणलें दाखोवच्या खातीर तांच्या कडेन कांय एक कानून ना जाल्ल्यान ते कलेक्ट करनात। तशें जाल्ल्यान आमी खुद्द जावन हांवें आतां हें दाखोवच्या खातीर सगळ्यांक की इतले जाण मरतात आनी तितल्या जाणांनी 1,70,000 दादले मनीस मेल्ल्यांत सडतावत 70% फॅमिली प्रॉब्लमा खातीर सुसायड करतात। तें पुरा ह्या बुकांत हांवें बरयलां। आनी कशे पुरा मरतात, खंयच्या कारणा खातीर मरतात ते मात्र न्ही, बायलो उण्यार उणें 600 दादल्यांक गोवांक मारतात। तुम्ही पोरच एक ऐकलें ना पुरो गांवाटींत
काजर जावन थोड्याच दिसांनी बायल्यान गोवाक मारलें. ताज्या पयलीं एक बायलेन गोवाक मारन ब्लू ड्रमांत घालन सिमेंट घालून मारलें. तशेंच आमच्या हांगा खंय आजकार एक मर्डर जाल्लें. ताज्या उपरांत बेंगलोरांत एक DCPचें मर्डर केल्लें बायलेन. काली गोवान DCPन ताजो जागो भयणीक वांटो दिता म्हणल्यार बायलेन DCPचें मारलें. म्हळ्यार तितलें. पूण हें खंयच्याय हातूंत पेपरांत एक ल्हानशें सायडीर येता, पूण गोवोरमेंट तें पुरा इतले जण दादले मनशाची हत्या जातात, बायल हत्या करता, ह्या 1,70,000 जण दादले मनीस मरतात म्हणलें खंयचेंय गोवोरमेंट जावन दाखयना. तें आमी संवसाराक दाखयचें म्हणून हांवें ह्या बुकांत पुरो त्या विशयान बरयलां. कशें मरतात, काल्याक मरतात, आनी आमकांय हक्कां आसात, आमकांय दुखता, आमकांय सेम कानून जायचे, आमकांय परिहार मेळचे म्हणल्या खातीर तें पुरो विस्तारान ह्या बुकान बरयलां. आनी ते स्त्रियो तांकां म्हणलें कानून दुरुपयोग करन खाली दादले मनशांक कश्ट दिवच्या खातीर कानून दुरुपयोग करन तांकां कश्ट दितात, मानसीक हिंसा दितात. आनी ते मानसीक हिंसा तडोवंक जायनासतना दादले मनीस सुसायड करतात. तशें जाल्यार ह्या बुकाचो अर्थ कानुनाचो मिसयूज करचो, दुरुपयोग करचो. दुरुपयोग करून दादले जो मरतात या मारतात ते मरतीर मरतात म्हणून हांवें त्या अर्थार ह्या बुकाचें हेडिंग दिलां. इतल्या व्हडा संख्येन दादले मनीस कश्ट जातात आनी जीवघात करतात ह्या कानुना वरवीं म्हण आयकूंक बारी एक आघाताची विशय. सरकारान ह्या विशयांत कितेंय चिंता पाठोवना गे, म्हळ्यार इतलो व्हडलो संख्यो कश्ट जाताना. आनी आतां तुमी डॉमेस्टीक अब्यूज म्हळें. डॉमेस्टीक अब्यूज म्हळ्यार घरासलचें शोशण. आतां डॉमेस्टीक अब्यूजांत खंयचे पुरा केसी दादल्या मनशां वयर घालतात? ते पयलीं सर सवालाक गोवोरमेंटान कांय एक उपाय करून हांगी म्हणून सुप्रीम कोर्टान तुमी पेपर वाचल्यार सुप्रीम कोर्टान हर एका जजमेंटांत हो दुरुपयोग जाता, कानुनाचो दुरुपयोग करतात आनी 100 हातूंत 70% पटी केस घालतात म्हणून सुप्रीम कोर्टान मस्तपटी सांगलां. पूण गोवोरमेंट, आमचो गोवोरमेंट आयकोंक तयार ना. तांकां काल हांवें सांगचें न्ही, तुमी तें पळया, बेटी बचाव म्हणून आमच्या गोवोरमेंटान स्टार्ट केलां. बेटा बचाव म्हणून आयकलां न्ही तुमी? ना, बेटा बचाव म्हण ना, खाली बेटी बचाव. तशेंच खंय गेल्यार स्त्री संघटन मात्र आसा, दादल्यांचें संघटन कितलें आयकलां तुमी? ना. तशें जाल्ल्यान तेंत हे इंडिया गोवोरमेंटाचें एक बायलां खातीर एक मिनिस्ट्री आहा. तांचें हर एका डिस्ट्रिक्टांत, हर एका तालुक्यांत तांची संघटन आसा, एपॉयंटेड बाय गोवोरमेंट ऑफ इंडिया. नॅशनल कमिशन ऑफ वुमेन म्हणटात. आनी ताच्या सांगात आनी एक तांचें हें आसा, WCD म्हणटात, वुमेन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री म्हण. 2 मिनिस्ट्री आहात. तांची हर एक तालुक्यांत, हर एक डिस्ट्रिक्टांत कोर्टांत आसतात, तांची संघटना आसात. तांणी खंयय प्रॉब्लेम जाल्यार तांचे कडेन गेल्ल्या कुडले तांणी तांकां बायलांक आनी गोवाक आपोवन प्रॉब्लेम आयकून तांचें एक थंय सेटल करूंक पळयचें. पूण बायल एक तांच्या कडेन वचत जाल्यार ती कुडले वय गे तशें करता गे तो, ताका आमी बूज शिकया, तूं वचून पुलिसांक कंप्लेंट दी. आनी ती येतात, ती गेल्ल्या कुडले पुलिसांक कंप्लेंट तांचे काणगेजेत पडटा. तशें जाल्ल्यान ती पुलिसांक कंप्लेंट दिल्ल्या कुडले खंयचोय घोव या ताजी घोवाची फॅमिली त्या बायलेक पाटींग हाडूंक या समाधान जावन परतून घरा रावोंक तयार आसना. तशें जाल्यार एक पुटी स्त्री संघटना मेळटी जाल्यार, असल्या ह्या बायलो वचून तांकां मेळटी जाल्यार ताज्या उपरांत त्या फॅमिलीचें डायवोर्स पक्कें म्हणून सांगेत. तशें जाल्यान आनी तांकां कळून जायचें गो, तांकां गोवोरमेंटाक दाखोवंक वचा आमी इतल्या बायल मनशांक सपोर्ट केलें म्हळ्यार तांकां कितलें दाखयतात पळय, कितले जाणांक सपोर्ट केलें म्हणून दाखयतात पळय, तितलें फंडींग तांकां चड जाता.
ह्या वर्सा काल त्या WCD आनी NCWक 100,000 crore रुपीज सँक्शन जाला. तो ह्या बायलांक कोणाक मेळना, तो मिनिस्टरांक आनी तांकांच हें जाता, पूण तितलो सँक्शन जाला. तें काणगेचें जाल्यार हांकां एक बायल मनशाचो सांको दाखयचें पडटा. इतल्या आमी बायल मनशांक आमी सपोर्ट केला, इतल्या बायल मनशांनी कंप्लेन घाल्यात, पळय इतली कंप्लेंट आहात गोवा वयर म्हण. तशें जाल्यान हे कोण हांकां वचून मेळटात गे तें डायवर्स पटकें. आनी ही मेन कारण हर एका केसी आहात, हर एका केसीक ही कारण. आता स्त्रियांचो संघटन केल्लो उद्देश कितें म्हळ्यार हो समाज पुरुश प्रधान समाज जावन आसलो. आदीन जावन दादल्या मनशांचें त्रास चलताले, तशें स्त्रियां वयर शोशण जालां, अत्याचार जाता आसा म्हणल्या उद्देशान ही संघटनां केल्ली. आतां संघटनां जावन वाट चुकता गी सांगूंक कश्ट. पूण तुमी सांगलें स्त्रियांनी मर्डर केलें, थंय मर्डर केलें, हांगा मर्डर केलें, पूण दादल्यांनी मर्डर केलां न्ही. आतां फाटल्या दिसांनी दिल्ली केस जाली, स्त्रियेक ताणें कुडके उडके फ्रिजान दवरलें आनी असले सबार केसी पयले न्हू जोते आसात. तशें तें एकच पोंता जावन वन सायडेड जावन आमी स्त्रियां जावन मात्र दादल्या वयर असले अत्याचार जाता, शोशण जाता म्हूण सांगूंक साद आसा की. ती हांव एकल्याच्या सायडीक काणगोन हांव उलयना. आमचे मेन्स रायट म्हळ्यार आमी खाली दादल्यांक मात्र हक्क जायचे, या दादल्यांक मात्र कश्ट जातात म्हणून सांगचे न्ही. आमी सारतना इक्वेलिटी म्हणटा, पूण बायल मनशांनी आमकां मात्र हक्क जायचे म्हणून ती विचारतात. म्हळ्यार दादल्यांक ना, आमकां मात्र जायचे, आमकां मात्र सवलत जायचे, आमकां मात्र रिजर्वेशन जायचे, आमकां मात्र फ्री बस जायचे, आमकां पुरो आमकां मात्र. आमी सारचें घालें आमकांय जायचे, तांकां मात्र दिवचें न्ही. गोवोरमेंटान कन्नडान म्हणटात मलताय धोरणे म्हणटात. एकल्या भुरग्याक बरें पळोवचें, दुसऱ्या भुरग्याक दिवचें ना, पोटा दिवचें ना, तशें न्ही. एक कुटुंब बरें जायचें जाल्यार इंडिया या आमच्या अंतू देशांत समाधान आसचें जाल्यार एकल्याक मात्र दिवन समान करूंक जायना. एकल्याक मात्र कानुनां हें करन खंयचेय कोणाकी इंग्लिशान सांगचे एम्पावर करूंक जायना. तशें आमी विचारचें घालें दिता जाल्यार दोगांकी दिया. एकल्याक मात्र दिवन दुसऱ्याचें काण एकल्या दिवचें तें समान न्ही. तेंत स्त्री संघटन खाली तांच्या सायडीन मात्र उलयतात, दादल्याच्या सायडीक उलोवंक कोणी नात. तांकांय हे प्रॉब्लम आसात दाखोवचे कोणी नात. आमकां मिनिस्ट्री ना. UN गेल्यार UN वुमन म्हूण आसा, UN मेन म्हूण ना. इंडियान ती नॅशनल कमिशन ऑफ वुमेन म्हूण ना, नॅशनल कमिशन ऑफ मेन म्हूण ना. आमकांय मिनिस्ट्री जायचे म्हणून आमी विचारचें. आनी खाली तुवें आतां सांगलें दादल्या मनशांनी बायल मनशाचें मर्डर केलां आनी बायलांनी दादल्यांचें मर्डर केलां म्हळ्यार दोगांनी मर्डर जातात. तशें जाल्ल्यान सोमो आनी दुसऱ्यांक हें म्हळें हें पॅट्रियार्की म्हळ्यार दादल्यांचेंच पयलें जावन राज चलतालें. दादल्यांचें राज चलतालें म्हळ्यार पुरा तांचे कश्ट काडून ते घर चलयताले आनी सडतावत बायलो. आतांचे मात्र बायलो भायर वचून शिकोन काम करन पयशे हाडटात. पयलें खाली दादले मात्र हर एक घरा हर एका बिल्लामांची रेस्पॉन्सिबिलिटी, घर बांदची रेस्पॉन्सिबिलिटी दादल्या वयर आशिल्लें. बायलो खाली काजार जावन आयिल्ल्या उपरांत दोत पयलें दोत म्हणून दिताली. दोत ती आमच्या सोसायटीन ताका एक इंगड एक अर्थ दिला. पूण लोकांनी सांगचें घालें हे दादल्याचो संवसार दादल्याचे पुरो चलयतात. पूण कित्याक गे म्हळ्यार सगळो संवसार येद्दोळ म्हणसर बांदून हाडुल्लो दादल्यांनी. हर एक ब्रिज जावन दी, हर एक रोड जावन दी, हर एक कले डेव्हलपमेंट केल्लें दादल्यान जाल्ल्यान तांकां क्रेडीट दिजेत पडटा. पुरा बायलो तशें नात. थोडे विभिन्न चिंतपाचे, समजून व्हरचे, सुदारसून व्हरचे बायलो आसात. जनरलायज करचे सकट स्त्रियो तशेंच म्हणचें सारकें म्हण हांव सकट स्त्रियो तशें म्हण हांवें सांगलें 95% स्त्रियो
हांवें सांगलें दोत अण्णांत म्हळ्यार दोत या दुसरो कर्स दोत इसारचे तूं सूख आता दोत इसारूंक ना. आदी आदलो कॉन्सेप्ट कितें जावं जनरलायज करचें सारकें न्हय म्हजें, कित्याक म्हळ्यार स्त्री पुरो तशें नात, थोडे स्त्री वचोंक पुरो. नाही बरे स्त्री आसात, हांवें सांगो ना पुरा 100% स्त्री तशें म्हणून. हय, आतां तवळ एक विशय सांगलो तुमी, ह्या संघटना गेल्या कुठल्या डायव्हर्साक वता म्हण, डायव्हर्साकच वता म्हण. आतां डायव्हर्स म्हणटाना भायल्या देशांनी व्हडले बिझनेस काल आमी पळयले फाटल्या वर्सांनी अमेझॉन असो, जेफ बेझोस आनी मायक्रोसॉफ्ट असो, बिल गेट्स हांचे डायव्हर्स जाले आनी तांचे बायलो तांची अर्दी आस्त बिलियन्स ऑफ डॉलर्स व्हरून गेले. तशें आमच्या गांवांत ती एलिमनी म्हणटना डायव्हर्स जाताना कोर्टान बायलेक दिवचे मेंटेनन्स गोवातून काडून दिवचो कर्ज. हाजे विशयान आमच्या गांवांत कशें चलता हे आमच्या गांवांत समाज कितें रीत ह्या थंय अशांत भेदभाव आसा ना. आमच्या इंडियांत हे एक्स्ट्रीम म्हणयात. विदेशांत पळोवचें जाल्यार ते चेक करतात हे खाजर कितल्या वर्सां सांगाता आशिल्लीं आनी हातूंत दोगांचे एक भुरगीं आसात जाल्यार ते विशय इंगड, भुरगीं नान जाल्यार तांचें घर बांदूंक या तांणी दुसरें ताका खर्च केला कितलो गी म्हणून ते पळयतात. ताज्या वयर कोणाक कितलें दिजे गी म्हूण. विदेशांत युरोपांत गोवाक बायलेन अलिमनी या मेंटेनन्स दिजे पडटा. इंडियान मात्र गोवान मात्र बायलेक अलिमनी या मेंटेनन्स दिजे. खाली हांगा एकच तांकां हें आसा, एलिमनी कोणें क्लेम करीत म्हळ्यार खाली बायल जाल्यार मात्र तितलें पुरो तिणें एलिमनी या मेंटेनन्स क्लेम करीत. इवन ती काम करता जाल्यार तेजे कडेन पयशे आसात जाल्यार थोडे तुमी जजमेंट पळयात, मस्त जजमेंट आसात. बायल गोवाच्या चड कमयता, चड सांबाळ आसा तिका जाल्यार इंडियाच्या कानूना प्रमाणे गोवान तिका ताज्या सांबाळांतलो 1/3 पयशे दिजे पडटात. आनी गोवांत तांचे पोर्चुगीज लॉ चलता आतां. थंय काजर जाल्ल्या सायन केल्ल्या पेपराच्या काजराच्या पेपरार सायन केल्ल्या कुडले गोवाची 50% आस्त बायल हक्कदार जाता बाय डिफॉल्ट. चड दीस वचचें म्हणना, खाली पेपरावर सायन केल्ल्या कुडले एग्रीमेंट करारपत्र सायन केल्ल्या कुडले बायल गोवाचें आनी बायलेचें गोवाक कांय मेळना, ताका इसारूंक हक्क ना. खाली इंडियांत बायल जाल्या पुरो तिणें गोवाची प्रॉपर्टी इसरयली. आमचें कानून तशें आसा. आतां डोमेस्टीक अब्यूज केस म्हळें तुमी गोवा वयर पोटकिरी केस तापतात म्हूण बायलो. आतां एकल्या वयर पोटकिरी केस तापली, ताजें कितें सूख ना, कितेंय राग कितें काडूंक ताजे वयर असले केसी घालून ताका अरेस्ट जालो. असल्या वेळार ताणें कालें करीत, ताचें पयलें मेट कितें, त्या मनशान त्या केसीन जावन बचाव जावंक कितें करीत. एक कोणी खोटी कंप्लेंट खोटी साक्ष हाडण्यात जाल्यार ती प्रूव करची बारीक कश्ट. पूण इंडियांत जितले डोमेस्टीक वायलन्स जावं दी खली दादल्या वयर केसी घाल्ले आसात तातूंत 60% आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट जातात. हे केसी घालचे खाली पयशाक डिमांड करूंक मात्र. वो पयशे ताका बायलेन इसरले इतले पयशे दीत जाल्यार ती कुडली इमिडिएट केस फाटीं हाडटा. आनी दोनी हातूंत डावरी कानुनान ती डोमेस्टीक वायलन्सी तातूंत कन्विक्शन रेट जय लावेचे कंप्लेंट आतां उण्यार उणें दोनी हातूंत 60-64,000 कंप्लेंट आसतात वर्साक. तातूंत जय लावेचे खाली 4,000 जय लावेचे म्हळ्यार हें जावचे 4,000 मात्र. उरले 60,000 केस आउट ऑफ कोर्ट सेटल जातात. आनी आउट ऑफ कोर्ट सेटल जावन कशें जातात गी म्हळ्यार ते पयशे दिल्ल्या कुडले ती केसी फाटीं काडटात तितलेंच. असल्या वेळार आतां पोटकिरी केस कोणा वयर पडली त्या दादल्याक खंयचीय सपोर्ट करची संघटना आसात गी, खंयच्याय संघटनाची कुमक तांणी इसारयत गी, असले खंयची सरकारी या सरकारेतर कितें संस्थे आनी आसा गी आमचे थंय? असले गव्हर्मेंटाचे संस्थे नात तिल्ल्या खातीर
हांवें 2020 हांवें एक संघटन ओपन केल्लो NGO, नॉन गव्हर्मेंटल ऑर्गनायझेशन, आनी ताजे वेबसायटी आसा ते तुमी पळयात, mynation.net म्हणून. आमी ताज्या खातीर मात्र न्ही मस्त जाण सुसायड करतात. तांच्या खातीर तांकां सपोर्ट करच्या खातीर, तांकां एक धैर्य दिवच्या खातीर, तांकां लिगलाची जणवाय दिवच्या खातीर आमी संघटन सुरू केल्लो. तो आमचे 13,000 मेंबर आसात, रेजिस्टर्ड मेंबर येद्दोळ. आनी आमचे मेंबर सगळ्या संवसारार, इंडियान मात्र न्ही सगळ्या संवसारार आसात. अमेरिकांत आसात, कॅनडांत आहात, UKंत आहात, मिडल इस्टांत आहात. हर एक आमचे सपोर्ट लायन नंबर आसात. आनी इमिडिएट कोणी डेस्परेट जावन थोडे फावटी राती पुलिसांनी येतात, येवन तांकां कानुनी विशयान कांय गोत्त आसना, ते आमकां फोन करतात राती म्हणून. आमचे हर एका स्टेटांत हर एक भाशेंत उलोवचे आमचे सपोर्ट लायना. तशेंच हांवें आनी एक मायनेशन मात्र न्ही आनी एक संघटन स्टार्ट केल्लो, सेव इंडियन फॅमिली म्हणून. ती आमची मेन आमच्या संघटनाचे नांव म्हणयात. ताज्या अंडर हर एका आतां मस्त जाणांनी हर एक स्टेटींत ताजे ल्हान ल्हानशे संस्थे तातूंत काम करतात. आनी हर एक स्टेटींत हर एक तांच्या भाशेंत तांकां कॉल काणून तांचे कडेन उलोवन विचारून तांकां जाय जाल्ले लिगल एडवायस, जणवाय, सपोर्ट. इवन आमी पुलीस स्टेशनाक तांच्या सांगाता वेता. आनी कोणी एक कोणाक सकडांकी कानून गुत्त आसना, काल जाता काल करचें म्हणून गुत्त आसना. खंय लॉयर आसा, लॉयर गेल्ल्या उडले तूं काली पयशे हाड हांव पळयता म्हणटात, ते कांय करना चडटा वत. तशें जाल्यार हांकां धैर्य दिवच्या खातीर आमी हर एक स्टेटीन ती आमी तांकां सपोर्ट करता. तुमची 24 hours हेल्पलायन नंबर आनी आसा गे? वय. हां, व्हिडिओच्या अखेरेक तुमकां दिता हांव. आतां हे मेन्स रायटा खातीर कोण झुजतात पळय, तशे जाल्यांक लोक दुबावाच्या दृश्टीन पळयता म्हणून म्हजे एक चिंता. म्हळ्यार हांवें आयकल्लें ह्या विशयांत कितेंय बदलावण हाडचे जाल्यार लोकांक ह्या विशयान जागृती दिवचे, या तांच्या लोकांक डायलॉग्स मुखांतर या कितेंय कार्यक्रमा मुखांतर लोकांक ह्या जागृती हाडचे कार्यक्रम कितेंय केल्यार बरें म्हण दिसता की तुमकां? ह्या सरकारा मुखांतर कितेंय हातूंत बदलावण हाडूंक ह्या कानुनाक साद आसा की? सरकार कानून तांचे हें चेंज करचें म्हाका दिसना. आमी उण्यार उणें 25 वर्सां जावन तांकां बरयता, तांकां रिक्वेस्ट करता. इवन सुप्रीम कोर्टार PIL समेत घाला आमी, पूण आमचे PIL डिसमीस जातात. कोणी आयकोंक तयार ना. कित्याक म्हळ्यार बायलो तांकां वोट बँक, वोट मेळटात, दादल्यांचेय वोट मेळटात. दादल्यांचे वोट ते दुसऱ्या कारणा खातीर दितात, पूण तांकां हक्क दिवचे म्हणल्या खातीर कोणीय दादलो तांकां वोट दिवंक तयार ना. तशेंच लोकांक तुमी आतां दादल्याक प्रॉब्लेम जातात, तांकां कश्ट जातात म्हणून कोणीय सांगो वचत जाल्यार आतां कोणीय दादलो येवन आनी एकल्या कडेन तो सांगोंक वचना. ताका घरा कश्ट आसत जाल्यार कोणीय दादलो भायर येवन सांगना, काल्याक लोक ताजेर आसता. तूं बायलेक बी येताय रे म्हणटात, हां बायल तुका अशी सतयता गे म्हूण आसतात. तशें जाल्ल्यान त्या लजेन कोणीय दादलो भायर येवन सांगना. आनी ताका दुसरो उपाय नासतना सडता वत तुमी पळयलो कारकोडान ते सुमार जाण दोरी घालून मेले, तशें पुरो आयकलां हांव पुरो. आनी कारण कितें म्हणून तुमकां गोत्त आसा. तशें जाल्ल्यान थंय हांव आतां सांगन जाल्यार हांव एक मेन्स रायट असो मेंबर या मेन्स रायटाचो मनीस म्हणून सांगन जाल्यार म्हज्या मस्त जाणां तुमी आसूंक पुरो. कळ्ळें? मेन्स रायट म्हळ्यार काल्याक काल्याक जायचे मेन्स रायट. हांवें कालें म्हणचें म्हळ्यार हर एक दादलो एक फेमिनिस्ट. केदाळा म्हणटा ताजी बायल ताजे वयर केस घालना गे, तो एक फेमिनिस्ट. कोणीय दादलो दादल्या आनी एक दादल्याक सपोर्ट करना, तें म्हजें चिंतप. आनी तें बदलचें. प्रॉब्लम बायलांक मात्र न्ही, दादलांकय प्रॉब्लम आसात, तांकांय दुखता, तांकांय कश्ट जातात. तांचेंय समजचें, तांचेंय आयकचें म्हणलें मनोभाव सगळ्यांचो आसचें, तितल्यांत हांवें हें सांगचें. दादल्या मनशांक विशेष समस्या करचे खंयचेय कानून आसा की?
विशेष वय आता खाली घराळ बायले जावन मात्र न्ही दादल्यांक आजकाल फॉल्स रेप केस म्हणून घालतात ती बायल त्या दादल्याक मेळोंक ना जाल्यार तिणें एक कंप्लेंट दादल्या वयर घालयत तशें मस्त आतां केसी जाता येतात आनी तूं 70% फॉल्स केस म्हणून डिक्लेअर केला जाल्यार पोलीस रेप जाल्ला म्हणल्यार फुडले ते रजिस्टर करतात आनी तिणें सांगिल्ल्या दादल्याक अरेस्ट करतात आनी आख्खा बायल मनशाक कांय एक एविडन्स ताका प्रूफ दिजे म्हणना खाली वचून पोलीस स्टेशनार रडल्यार जालें ते पोलीस रजिस्टर करतात आनी हें दादल्याचे रेस्पॉन्सिबिलिटी ताणें लॉयर धरून ताणें कोर्टान प्रूव करचें हांवें ह्या बायलेक पळोवंकूच ना या मेळोंकूच ना मागीर सडतावती हे केसी आउट ऑफ कोर्ट सेटल जातात ते तिणें इसारलेतले पयशे दिल्या फुडले ती केस फाटीं काडटा ती ही आतां एक नवें ट्रेंड सुरू जाला आनी ती एविडन्स कितें दाखयतात म्हळ्यार आजकाल वॉट्सॲप फेसबूक टिकटॉक आनी काल पुरा हें आसात तातूंत फ्रेंडशीप जातात तातूंत ती काले उलयतात ते एविडन्स दाखयतात ह्या दादल्या कडेन म्हाका कॉन्टॅक्ट आसा हो दादलो म्हाका गोत्त आसा म्हूण आनी ही केस चलता म्हणसर ही 1-2 वर्सांनी खाली जावचें न्ही हर एक डेटीक दादल्यान येजे पूण बायलेक कोर्टा येजे म्हणना तिका गव्हर्मेंटाचो लॉयर मेळटा पूण दादल्याक तो पयस काम करता जाल्यार भायर काम करता जाल्यार ताका तिणें इसारलेतले पयशे दिवन केसी जावन सुटकारा केदाळ मेळटा म्हणून तो दिवंक थोडे फावटी तयार आसता तशें जाल्ल्यान हे एक नवें ट्रेंड सुरू जाला ते एक ताका कांय सोल्युशन ना गव्हर्मेंटान कांय हें करूं ना ते एक आतां घरचे हे बायलेचे प्रॉब्लेम न्ही हे बायलां जावन दुसऱ्या हे प्रॉब्लेम सुरू जावंक हें जाला हेर स्त्रियां जावन बायले जावन न्ही हेर स्त्रियां जावन वय आता तुम्ही वावर करते आसात मेन्स रायट जागृती आणि तशेंच एक संघटना तुम्ही स्थापन केला म्हणून सांगलें दादल्यांक असल्या दादल्यांक सपोर्ट दिवच्या खातीर हाज्या फाटल्यान कांय तुमची वैयक्तीक काणी आसा की म्हळ्यार ह्या कारण तुम्ही ह्या विशयांत चिंता पटोवंक वय हे ओवरनायट या एक राती भितर चेंज जाल्ले विशय न्ही हांव भुरग्यापणां जावन म्हाका एक अनुभव जाला हांव ल्हान एलिमेंटरी स्कुलांत आसतना समेत तशेंच ताज्या उपरांत कामाक गेल्ल्या कडेन हांवें त्या दळात सुरू केलां हें मागीर जाल्ल्या खंयच्याय विशया खातीर न्ही भुरग्यापणां जावन म्हाका एक अनुभव जाल्लो दादल्यां खातीर दादल्यांक प्रॉब्लेम आसात तांचेय कोणें सांगचे म्हूण तितल्या खातीरच हांवें हें पुरा स्टार्ट केल्लें आनी आज एक आमच्या संघांत 13,000 रजिस्टर्ड मेंबर आसात चडता वतो तांचे लिगल प्रॉब्लेम आसात दुसरे सांगनात आमचे कडेन केसी जाल्ल्या कुडले मात्र आमचे कडेन येवन कॉल करून सांगतात नाजाल्यार येनात कोणी मनीस तुमच्या संघटनांत लिगल सपोर्ट दिवचे वकील असतात वय आमच्या हर एक स्टेटींत हर एक ऑलमोस्ट डिस्ट्रिक्टांत म्हणयात आमचे रजिस्टर्ड लॉयर आसात आमी कोणाकी आमी डायरेक्ट सांगना आमी दिल्ले म्हणून आनी कितेंय म्हळ्यार आमी सांगलें मागीर केस जायना जाल्यार आमच्या वयर तुवें लॉयर दिल्लो आमची केस सोलवली म्हूण सांगतात आमी सांगता वो लॉयर बरो मागीर उलोवचे पयशांचे तांचे कितले फीस तें पुरा तांणी सेटल करचें आमी पयल्यान सांगता आमकां फाल्यां सांगनाका तुजी केस सोलवती जाल्यार या तुका तूं सूख म्हणून हें जायत जाल्यार म्हूण नाजाल्यार लिगल एडवायज आमी हर एकल्याक एडवायज दिता आनी तांकां कितें करचें तांकां सॅम्पल एप्लिकेशन जावन दी आनी खंयचें एप्लिकेशन घालीचें केदाळ घालीचें कहलें हें करीचें कहलें एविडन्स प्रोड्यूस करीचें दाखयचें कहलें पुरा दुसरें कोणाक पुरा बरोवन दुसरें कानून हेल्पान इसारियेत पोलीस थोडे फावटी पोलीस काले पयशे इसारतात केदाळ कालें करीचें कशें SP सुपरिटेंडंट पोलिसाक कशें एप्रोच जायचें कशें जड्ज तुका इंगड हें दीत जाल्यार तुजें आयकना जाल्यार तुजो लॉयर आयकना जाल्यार कालें करीचें तें पुरा आमी
जाणवाय दिता ते खंयच्या हातून तुमकां वचूंक मेळना या बुकांत या कोणी सांगनात ती पुरो एडवायस आमी एक बाबा वरी भावाक कशें सपोर्ट करतात तशें आमी सपोर्ट करता तशें मार्गदर्शन तुमच्या संस्थेतून कोणी अपेक्षा करूंक जाता वय आतां कॅथोलीक पयस सायबीन डायवर्स म्हणना पूण आतां क्रिस्तांव काजार आनी डायवर्सां जाते आसात तशें आनी असल्या फटकिऱ्या केसी वरवीं साबार जण आमच्या मदें ददले कश्ट ते आसूंक पुरो तसल्यांक तुमचो संदेश कोणी तुमकां आयकना जाल्यार तुमकां कितेंय प्रॉब्लम आसा जाल्यार तुमी आमच्या वेबसायटाक विजीट करियेत तातूंत एक रेजिस्ट्रेशन फॉर्म आसा रेजिस्ट्रेशन फॉर्म तातूंत फिलअप करा तुमचे केस आसा जाल्यार खाली फॅमिली मॅटर्स मात्र दुसरे प्रॉब्लमान आमी हँडल करना फॅमिली मॅटर्स कलें आसा तें पुरो आमी हँडल करता आनी तुमी आमच्या कडेन उलयता तुमी खंयच्याय हातूंत आसूं दी तुमकां दुसऱ्या स्टेटींत आसा जाल्यार दुसऱ्या भाशेंत आयकचें जाल्यार आमच्या कडेन पुरा भाशेचे उलोवचे आमचे मेंबर सपोर्ट मेंबर आसात तांकां तुमी रेजिस्टर केल्ल्या फुडले तुमकां इमिडिएटली विदीन 5-10 मिनटां भितर तुमकां मेसेज येता वॉट्सॅपार चडता वता आमी वॉट्सॅपारच मेसेज कॉल कितेंय आसा करता तातूंत तुमी रेजिस्टर केल्ल्या फुडले तुमकां मेसेज येता आनी तुमचे केसीचे हे डिटेल आनी विचारतात कॉल करूंक पुरो या मेसेज येवंक पुरो तुमी तुमचे डिटेल दिल्ल्या फुडले तुमकां ग्रुपांत आमी ॲड करता आनी ना थोडे फुटी सिरियस आसा जाल्यार तुमकां उलयचें जाल्यार आमी कॉल करून उलयता कितें पर्याय आसा कितें करीचें कितें तुमी करियेत तें पुरा आमी फ्री हे हाका कांय पयशे नात फ्री आमी सपोर्ट दिता आनी आमचे 24 hours हेल्पलायन आसा तुमी mynation.net विजीट करा आनी तातूंत पुरा डिटेल आसात आनी तुमकां फुडले आमचो सहकार मेळटलो म्हणली म्हजी भरोसो कितें आसो तुमी आज आमच्या चॅनलाक आयल्यात आनी आमच्या विक्षकांक तुमी जाय पुरती मात दिली कितें म्हळ्यार आमी थोड्या जाणांक दादल्यांक जाणां वैयक्तीक तरान तांणी मस्त असले समस्ये फूड केल्यात आनी मस्त कश्ट भोगल्यात तांचे कुटुंबाची भीती बरबाद जावन गेला तसल्यांक हांव साबार जाणांक जाणा तुमकां ह्या तुमच्या कुटुंबांत कोणाक कसले समस्या आसा जाल्यार मानेस्तर रुडॉल्फ डिसोजाक तुमी संपर्क करियेत ह्या व्हिडिओच्या क्रेक आमी तांचे नंबर दिता तुमी तांकां वैयक्तीक जावन संपर्क करा तशेंच तांच्या संस्था आसा mynation.net ताजेय तुमी हेल्पलायन नंबर तांचे कडेन काणून ताकाय तुमी संपर्क करियेत तशेंच तांचो बूक आसा द मार्टिर्स ऑफ लीगल टेररिझम हातूंत तांणी सरकारी कानुनाचे सविस्तार विशयांत अध्ययन करून संपूर्ण माहिती दिल्या आनी थोडे बूक थोड्यांक दिल्ल्यानी तो वाचून भोवच बरो आसा बूक सर विशय तांचो आटपल्यात म्हूण सांगला तशेंच तांच्या कडेन बूक मेळटा वो अमेझॉनारी वो सेलाक आसा म्हूण आयकलां हांवें अमेझॉनान तेजे रिव्यूज हांवें पळयले मस्त बरे आसात देखून कितेंय तुमकां गरज आसा कितेंय तुमकां समजणी जाय तुमी तांकां संपर्क करा तुमकां ते कुमक करतले आनी तशेंच असले साबार व्हिडिओ मुखल्या दिसांनी आमच्या चॅनलांत तुमच्या खातीर येतले तुमकां आमचे व्हिडिओ पसंद येयले तर लायक करा सबस्क्रायब करा आनी हेरांकी तिलसिया तशेंच असले मुखार तुमकां असले कितेंय विशय तुमकां जाय तर आमकां कमेंटान दिलसिया तसले व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार हाडूंक प्रयत्न करता देव उल्ट